सरपंच, आयज जे तुमी इन्स्पेक्शन आपयलां हांगा वयर नियर प्रेसकॉन, कितें म्हूण इश्यू जाला एक्चुअली? एक कंप्लेंट आशिल्ली आमकां लास्ट टायम बसवराज म्हणो. सो तेणें घातलेलें की जे कोमिंदाद जागा आसा हेंच्यांनी जी प्रेसकॉन आसा तेंच्यांनी माती हाडून डंप केलें म्हणून हांगसर. सो आमी लास्ट टायम इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दिल्लें प्रेसकॉनाक तेंच्यांनी काडची म्हणून ती माती. सो ते प्रमाणे तेंच्यांनी रिप्लाय दिल्लो आसा. रिप्लायान तेंच्यांनी मेन्शन केलां तेंच्यांनी माती काडले म्हणून ती. त्या खातीर जी आमी तांकां माती काड सांगलेली ती थंयच आसा अजुनूय. त्या खातीर हांवें परतून रिसायट इन्स्पेक्शन काडलें आनी आतां पळयलें थंय तेंच्यांनी ती माती काडल्या काय सपाट केल्या ती आमी तुका सांगूंक शकना. सो तशेंच जी लास्ट टायम जेन्ना तेंचे स्टॉप काडलेली लास्ट टायम प्रेसकॉनाचेर काम करता आसतना तेंच्यांनी ते रॉबर्स हाडून उडयल्ले ते अजुनूय थंयच आसात. सो ते काडपाक आमी तांकां आयज सांगलां, प्रेसकॉनाक सांगलां. प्रेसकॉन जे तेंचे ऑफिसर आसा तांकां सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां म्हाका ते ऑफिसरा कडेन तेंचे कोण आसा तेंचे कडेन उलयतले आनी ते काडटले म्हणून. सो तशेंच जी हांगसर हें आसा ती कोमिंदाद जागो आसा. सो कोमिंदादीक आमी लेटरूय केल्लें, हेचे पयलूय लेटर केल्लें, तेंच्यांनी अजून कांय एक्शनूय घेवन तेंचेर. सो रिक्वेस्ट आसा कोमिंदादी कडेन तेंच्यांनी हांगसर येवन लक्ष घालचें. तशेंच जे प्रेसकॉन जे हें आसा तेंच्यांनी हांगसर जी माती उडयल्या ती तेंच्यांनी ती काडची. सो आमी परतून तांकां एक लेटर काडटले माती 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 काडाक म्हणून ती, आनी जी आमची कोमिंदाद जागा आसा ती क्लियर करात. सरपंच, हो इश्यू आतां ऑलमोस्ट एक 3 वर्सां जाली हेका इश्यू आतां एक माती हांगा डंप केल्ली आहा आनी तेन्नाय सांगलेलें की माती काडटले म्हणून, पूण आतां माती काडचे ऐवजी माती चड घालपाचो प्रयत्न आतां चल्ला हांगा आनी एक लेवलिंग करपाचो चल्ला. तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय, लास्ट टायम जेन्ना तांकां सांगलेलें तेंच्यांनी ऑन रिकॉर्ड तेंच्यांनी हें दिल्लें, कितें आमचें स्टेटमेंट दिल्लो की ती माती काडटली म्हणून, पूण आजून पर्यंत ती काडूना. जेन्ना बसवराज हेणें कंप्लेंट केली तेन्ना हांगा दिसून येयलें की जे कोण काम करता ते हाडून हांगा माती उडयतात. तेंच्या प्रेसकॉनाचो जो हें आसा स्टेटमेंट आसा ती जे कोण हें आसा आमचे ते कोण काम करता भितर तेंच्यांनी हाडून माती उडयल्या, तेंच्यांनी ती माती काडले म्हणून सांगतात ती. पूण ते म्हाका जे रॉबर दिसतात ते जे खाणीन जे रॉबर पडलेले आसा सो ते काडपाचे आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दितले जाता तितले बेगीन, आनी जाता तितले बेगीन ही माती क्लियर करून घेतले आमी.